मुखेल वोळ जाका देवान धाडला ताचेर भावात दवरात। नियाळा कातार लोक जेजूक कित्याक सोदतात? कित्याक जेजूची शिकवण बोरवांसो भावार्थ मोग आनी नामुनीक जिवीत प्रेरणा दिता। जेजू जिवीत बदलूंक आदार दिता, कोश्टांक फुडो करूंक बोल दिता आनी भावार्थान फुडें सरूंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भोगता। लोक जेजूक पळोवन ताच्याशी कित्याक धांवतात? कोश्टान दुखान आडखोळींनी पिडेंत आनी हुस्को घेवन ताचेशी धांवतात। थंय पेकोवणी मेळटा, शांती समाधान मेळटा। कोण तरी आमकां थंय धांवडायतात वो व्हरतात? पवित्र पुस्तक आमकां शिकयता देवाशी परतून वचूंक, आमच्या पादकांतलीं रेबांतलीं पिडेंतलीं उठून ताचेशी धांवून वचूंक नेट दिता। देवाकूय जाय आमी ताचेशी ल्हान सादी जावन आयलोलीं, भावार्थान विस्वासान आयलोलीं, हातूनच व्हरतेपण आसा। कसो म्हज्यान देवाशी वचूंक जाता? पवित्र पुस्तक आनीक फुडें शिकयता, देवाशी वेतेलें जाल्यार विलाप कर, तुजी दुखां तो पळयतलो, तुजें रोडणें तो आयकतलो आनी तुज्या आदाराक येतलो। आमी जेजू लागीं मागत रावूंक जाय, कित्याक ताणेंच परगटला, मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात तुमकां दार उगडटलें। म्हणटोच ताचेशी वेतात तेन्ना आमचो भावार्थ आनी विस्वास ओखंड आसूंक जाय, बोरवांसो आनी ल्हानविकाय आसूंक जाय। मागणें भावार्थान विस्वासान जेजूशी परतून वचूंक आमचेशी तुराव जेजू।